त्या देवाचो मोग ह्या सनवाराच्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय. ह्या सनवाराच्या दिसा ताच्या मोगांत आमी बुडोवंक जाय. आज म्हणया जेजूक, दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवर, म्हणया, जेजू, हें काळीज तुज्या मोगान भर. जेजू, हें काळीज तुज्या मोगान भर. सांगया, जेजू, हें काळीज तुज्या मोगान भर. जेजूच्या मोगांत आमकां जाय जाल्लें सगळें आसा, सगळें आसा. आमच्या आंतरीक घायांक जाय जाल्लें मुलाम, वखद जेजूच्या मोगांत आसा, जेजूच्या मोगांत आसा. आमचे आत्मीक घाय पेकल्यार पावनात, गूण जाल्यार पावनात. ते घाय आसलो जागो त्या जेजूच्या मोगान भरोंक जाय. आमी मागोंक जाय, जेजू, जो एरिया म्हज्या काळजांत घायला तो एरिया तूं धुवन नितळ कर तुज्या अमोलेक रगतान. तो घाय तूं पेकय आनी तो जागो तुज्या मोगान भर, तुज्या मोगान भर, तुज्या मोगान भर. मागया, तो जागो मोगान भरोंक जाय. कितलेशे फावटी आमी मोगाच्या अभावा वरवीं घायेता. आमी फस्ट घायोवंक कारणच तें मोगाचो अभाव, मोगाचो अभाव. मोग परिपूर्णतायेन थंयसर बरोवना. मनशाचो मोग संपूर्ण मोग न्हय, देवाचो मोग परिपूर्ण मोग, fullness of love, fullness, perfection त्या मोगांत आसा. आज तो मोग आमच्या काळजांत वाडोवन येवंदी. हर एकल्यांच्या, हर एकल्यांच्या काळजांत त्या मोगाचो अनुभव जावच्या पासत मागया. जाता जाल्यार थोडो वेळ हे मागण्या जाल्या उपरांत थोडो वेळ सक्रामेंता मुखार बसा. जावंक पुरो, तुमी आसच्या जाग्यार सक्रामेंत ना जावंक पुरो, चापेल ना जावंक पुरो, मोबायलाचेर लायव्ह एडोरेशन घाला आनी त्या लायव्ह एडोरेशना मुखार बसा. थोडो वेळ त्या सुम्याचें आराधन करा. ताच्या उपरांत काळजाचेर हात दवरून मागा, जेजू, आज म्हाका तुजो मोग अनुभव करूंक जाय. जेजू, तुज्या मोगान म्हाका भर, तुज्या मोगान म्हजें काळीज भर, तुज्या मोगान म्हजें काळीज भर, तुज्या मोगान म्हजें मन भर, म्हज्या मतीची चिंतना भर, तुज्या मोगान म्हजें कुटुंब भर, तुज्या मोगान म्हज्या घोवाक भर, तुज्या मोगान म्हज्या बायलेक भर, तुज्या मोगान, तुज्या मोगान भर, तुज्या मोगान भर म्हूण माग. कोणाक एका व्यक्तीक फाटीच्या लेफ्ट सायडीन दूख आसा, धरून दवरल्या परी आसा, जेजू तुका ह्या कडेन आपण आसा, जेजू तुका स्पर्श करता आसा. कित्याक जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता. कितले फावटी ताचे तावन तूं पयस केल्यार परतून तो जेजू तुका वडनाडटा, वडनाडटा, वडनाडटा. तूं चिंताय म्हाका कोणूच समजनात, कोणूच म्हाका समजनात, आनी तुज्या काळजान तो घाय आसा. सगळीं तुका जावंक पुरो जोर करतात, तुका इन्सल्ट करतात. साम 147:3. आपसली काळजां बरी करूंक जेजू तुजे संगी आसा. आपसली काळजां बरी तो करता. त्या सोम्याच्या हातांत समर्पण दी तुजें आंतरीक. ज्या कोणे पुरा तुका घाई दिल्यात त्या हर एकल्याक बक्षी बक्षी, जेजूच्या नांवान बक्षी. सांग जेजू तांकां बक्षी. जेजू तांचो मोग कर. जेजू तांकां बेसांव आनी बरो. तुजें सगळें जिवीत चेंज जातलें, बदलतलें, बदलतलें. मुखल्या दिसांनी तुज्या जिवितांत अजापां तूं देखतलें, अजापां तूं देखतलें. कित्याक तो जेजू तुजो मोग करता, तो जेजू तुजो मोग करता. आज ह्या पयल्या खणांत मागया विशेश तरान आमचें जिवीत ह्या सनवाराच्या दिसा ताज्या आशिर्वादांनी भरच्या पासत मागया. सांगाता मेळोन हें उतर स पटी घट्ट तरान, 6 टायम्स स पटी घट्ट तरान आमी क्लेम करून मागया. जेनेसीस 12:2, हांव तुजे जेनेसीस तावन एक 12:2, व्हड परजा हांव तुजे उपजयतलो, तावन एक व्हड तुजेर परजा हांव उपजयतलो, आशिर्वाद घालतलो आनी तुजेर हांव तुजें नांव आशिर्वाद वर्तें घालतलो, करतलो तुजें आनी नांव तूं वर्तें करतलो जातलो एक आनी तूं आशिर्वाद. जातलो एक आशिर्वादीत. जेनेसीस 12:2, हांव जेनेसीस तुजे 12:2, थावन एक व्हड हांव तुजे तावन परजा एक व्हड उपजयतलो, परजा तुजेर उपजयतलो, हांव आशिर्वाद तुजेर हांव घालतलो आशिर्वाद आनी तुजें घालतलो नांव वर्तें आनी तुजें करतलो नांव वर्तें करतलो आनी आनी तूं तूं जातलो जातलो एक एक आशिर्वाद. आशिर्वाद. जेनेसीस 12:2, जेनेसीस हांव तुजे 12:2, तावन एक हांव व्हड तुजे परजा तावन एक उपजयतलो, व्हड परजा तुजेर हांव उपजयतलो, आशिर्वाद तुजेर हांव घालतलो आशिर्वाद आनी तुजें घालतलो नांव आनी वर्तें तुजें नांव करतलो वर्तें आनी तूं करतलो जातलो आनी तूं एक जातलो आशिर्वाद. एक आशिर्वादीत. जेनेसीस 12:2, हांव तुजे तावन जेनेसीस एक 12:2, व्हड हांव तुजे परजा तावन एक उपजयतलो, परजा तुजेर उपजयतलो, हांव तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आशिर्वाद आनी तुजें घालतलो नांव वर्तें करतलो आनी तुजें आनी नांव तूं वर्तें करतलो जातलो आनी एक तूं जातलो आशिर्वाद. एक आशिर्वाद. जेनेसीस 12:2, हांव जेनेसीस तुजे 12:2, तावन एक हांव व्हड तुजे परजा तावन एक उपजयतलो, परजा तुजेर उपजयतलो, हांव आशिर्वाद तुजेर घालतलो हांव आशिर्वाद आनी तुजें घालतलो नांव वर्तें तुजें नांव करतलो वर्तें आनी तूं करतलो जातलो आनी तूं एक जातलो आशिर्वाद. एक आशिर्वाद. जेनेसीस 12:2, हांव तुजे 12:2, तावन एक हांव तुजे व्हड तावन एक परजा उपजयतलो, परजा तुजेर हांव उपजयतलो, आशिर्वाद घालतलो हांव आनी आशिर्वाद तुजें नांव घालतलो, वर्तें तुजें करतलो नांव वर्तें आनी तूं करतलो आनी जातलो तूं एक जातलो एक आशिर्वाद. आशिर्वाद. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुम तुजे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आनी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुम तुजे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आनी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुम तुजे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आनी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. आमी हर एका दिसा हें उतर क्लेम करूंक जाय, आमी क्लेम करूंक जाय, आमी जावंक जाय आशिर्वादां, आशिर्वादां. केदळा जुजेक, जोसेफ जुजेक केदळा इजिप्ताक व्हरून गेल्ले, तो थंयसर एक गुलाम जावन ताका व्हरून गेल्ले, ताका कोणी वळखनातले, वळखनातले. पूण देवाचें उतर म्हणटा देव ताजे सांगता सदांच आसलो, तो एक आशिर्वाद जावन त्या गांवाक गेलो. ताका स्टार्टिंगार कोणी वळखनातले जावंक पुरो, पूण ताजे आखरेचे दीस त्या सगळ्या राष्ट्रान सेकंड इन कमांड केले देवान ताका. आज आमी आमी आजच्या गांवान आशिर्वादा जावचे पासून आमी हर एका दिसा हें उतर क्लेम कर मागूंक जाय. सांगात म्हणून मागया विशेश जोब 22:28 विशेष सोम्याच्या समर्पण दिवया. कितले जाणां काम नासतना, कश्ट नासतना, विजाचे समस्या आसा, फायनान्शियल समस्या आसा, सगळ्यांक समर्पण दिवन हें उतर सोपटी घट्ट तरान क्लेम करया. जोब 22:28, जोब तुजे 22 सर्व 28, येवजण्यो सुफळ तुजे जातलो सर्व आनी येवजण्यो तुजे सुफळ वाटेर जातल्यो आनी उजवाड तुजे फांकतलो. वाटेर उजवाड जोब फांकतलो. 22:28, तुज्यो 22:28, सर्व तुजे येवजण्यो सर्व सुफळ जातलो येवजण्यो आनी सुफळ तुजे वाटेर जातल्यो आनी उजवाड तुजे फांकतलो. वाटेर उजवाड फांकतलो. जोब 22:28, जोब तुज्यो 22:28, सर्व येवजण्यो तुजे सुफळ सर्व जातलो येवजण्यो आनी तुजे सुफळ वाटेर जातल्यो उजवाड आनी तुजे फांकतलो. वाटेर उजवाड फांकतलो. जोब जोब 22:28, तुज्यो 22:28, सर्व तुजे येवजण्यो सर्व सुफळ जातलो येवजण्यो आनी सुफळ तुजे वाटेर जातल्यो उजवाड तुजे फांकतलो. वाटेर जोब 22:28 तुझे 22:28 सर्व तुज्यो येवजण्यो सर्व सफळ जातलो येवजण्यो सफळ आनी तुज्या जातल्यो वाटेर आनी तुजे उजवाड वाटेर फांकतलो. उजवाड फांकतलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुम तुजे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आनी पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. कोणाक एका व्यक्तीक राईट हात बावळ्या कडे, बावळ्याचे ते जॉईंट, खांद्याचे खांद्या कडेन आसचे जॉईंट ते हाड पडता, जेजू तुका आपोवन आसा, जेजू तुका स्पर्श करून आसा. ह्या तिसऱ्या गणांत हर एका पिडेस्तांक सोम्याच्या आतां समर्पण दिवया. कॅन्सर, टीबी, ब्लड प्रेशर, कितले जाणां सायनस प्रॉब्लेम, ताप आसा, उठोंक जायना, पीसीओडी समस्ये, पाटेच्या कणाची दूख, पेंगटाची दूख, दोळ्यांचे समस्ये, हर एका पिडेस्तांक समाजाचे समर्पण दिवया. कोणाक स्ट्रोक जाला, कोण कॅन्सर पडेन कश्टन आसात, लीना बायेचो घाई समाजाच्या समर्पण दिवया. रिहाना आनी एडन म्हळ्यार भुरग्यांक समर्पण दिवया. समर्पण दिवया रायनाक समर्पण दिवया. सिल्विया म्हणल्या भुरग्याक समाजाच्या समर्पण दिवया. दिशा म्हणल्या भुरग्याक समाजाच्या समर्पण दिवया. कितल्या जाणां भुरग्यांच्या देण्या पासून मागून आसात, कोणाची सर्जरी आसा, हर एकल्या हर एकल्या संवसारांतल्या हर एकल्या कितल्या जाणां पासून मागतली कोणी ना. कोणाक ट्रिटमेंट, अर्जंट ट्रिटमेंट करूंक आसा, फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा, ताका समाजाच्या समर्पण दिवं. सांगाता म्हणून येऊ तर सोपटी घट्टतणान क्लेम करया. जेरेमिया 32:27 जेरेमिया हांव 32:27 सर्वेस्पर सगळ्या हांव मनुष्या कुळाचो सर्वेस्पर सगळ्या देव, मनशा म्हाका कुळाचो देव, कितें म्हाका असाध्य. कितें असाध्य. जेरेमिया 32:27 जेरेमिया हांव 32:27 सर्वेस्पर सगळ्या मनुष्या हांव कुळाचो देव, सर्वेस्पर सगळ्या म्हाका मनशा कितें कुळाचो देव, असाध्य. म्हाका कितें असाध्य. जेरेमिया 32:27 जेरेमिया हांव सर्वेस्पर 32:27 सगळ्या मनुष्या हांव कुळाचो देव, सर्वेस्पर सगळ्या मनशा म्हाका कितें कुळाचो देव, म्हाका असाध्य. कितें असाध्य. जेरेमिया 32:27 जेरेमिया हांव 32:27 सर्वेस्पर हांव सगळ्या मनुष्या सर्वेस्पर कुळाचो सगळ्या देव, मनशा म्हाका कुळाचो देव, कितें म्हाका असाध्य. कितें असाध्य. जेरेमिया जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस्पर 32:27 सगळ्या हांव मनुष्या कुळाचो सर्वेस्पर देव, सगळ्या मनशा म्हाका कुळाचो कितें देव, असाध्य. म्हाका कितें जेरेमिया असाध्य. 32:27 जेरेमिया हांव सर्वेस्पर 32:27 सगळ्या हांव मनुष्या सर्वेस्पर कुळाचो सगळ्या देव, मनशा म्हाका कुळाचो देव, कितें म्हाका कितें असाध्य. असाध्य. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुज्यो सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आनी पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. कोणाक आवड आतां संदेश आशिल्लो, राईट सायडीच्या हाताच्या त्या जॉयंटा कडेन बावळ्याचे हे खांदाचे आनी हाताचे जॉयंट थंयसर शोल्डर ते दूख आसली, आतां मस्त उणी जाल्या, रिलीफ जाला. जावंक पुरो, धैर्य धरल्या परी आसलें जावंक पुरो, आतां मस्त रिलीफ जाला. कोणाक तुमकां हे जाला, गूण जाला, तुमी टेस्टमनी दिया, टेस्टमनी दिया सोम्याच्या देवाच्या महिमेपासून, देवाच्या महिमेपासून. ह्या खणांत विशेष समर्पण दिवन मागया. कितले जाणांचे जाग्याचे समस्या आसात, कितले जाणांचे कोर्टान केस आसा, शोनान केस आसा, एम्प्लॉयरान केस केल्या, जाग्याचे डॉक्युमेंट्साचे समस्या आसात, कन्स्ट्रक्शन काम अर्द्यार रावलां, भाड्याक वचना घर, घर सेल जावन वचना, कितले जाणांचे जावंक पुरो घर कोणाक भाड्याक दिल्ले, ते भाड्याक दिल्ले ग्राहक सोडून वयतात नात, या भाडें दितात नात, कोणाचे बिल्डिंगाचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम चलोवन आसा या रिडेव्हलपमेंट चलोवन आसा, सगळे समयाच्या तान समर्पण दिवया. एकल्या भयणीचे कन्स्ट्रक्शनाचे घराचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम सगळें जालां, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन बाकी आसा, समाजाच्या तान समर्पण दिवया. एकल्या भावाचे घराचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम सुरू केलां, पूण अर्द्यार कळ्ळें की तांचे डॉक्युमेंट्स समान म्हणून विशेष तरान तांचे पसत मागया, तांचे पसत मागया. आनी हर एक कितले जाणां कश्ट दोग बगोन आसात, नांव पाड जालां, हर एकल्याक समाजाच्या समर्पण दिवया. कितले जाणां घर काम करतात, तांकां घर काम करचे कडेन कश्ट येत आसात, तांकां समाजाच्या समर्पण दिवया. सांगाता म्हणून उतर सोपटी क्लेम करया. एक्सोडस 14:14 सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. एक्सोडस 14:14 सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. शांत रावा. एक्झोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. एक्झोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. एक्झोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. एक्झोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुझे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिया देवाची माय आनी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोम्याच्या तान समर्पण दिवन मागया आमची हर एकल्याची कुटुंबां सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांतले हर एक उणेपण, अस्कत, काही ना समाधान, अनफॉरगिवनेस सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. ह्या आदवेंताच्या काळार, क्रिसमसचे दीस, ह्या परस कालच क्रिसमसाचो संभ्रम संभ्रमलो. आज कितल्याश्या जाणांच्या घरांनी त्या क्रिसमसाचें समाधान, तो मोग ना. मागया तांच्या काळजांत जॉन 14:27 मोगाचो स्पिरीत वळच्या पासत मागया. सगळे मिसअंडरस्टँडींग पयस जावं दी. कितली घोव बायलां वेगळे जायचे आमचे हितून आसात, तांकां सोम्याच्या समर्पण दिवया. कितले जाणांचे डायवोर्स जाला, सांग पुरो घोवाक ह्या बायलेक डायवोर्स दिवंक नाका आसलें, पूण जबरदस्ती डायवोर्स घेतला. सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागया तांचे पासून, मागया, मागया. कितले जाणां काजर फिक्स जाला, जावंक पुरो चेडो ह्या चेडो चीट करता आसा, जावंक पुरो स्फोट मान काजर जाता आसा, जावंक पुरो. सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. सगळे सोम्याच्या नांवान, सोम्याच्या कुशळ फरमाणे जावचे पासत जे कितें काळोखांत आसा हें उजवाडा येवच्या पासत मागया. कितल्या काजारी जोडे काजार जाल्या उपरांत जावंक पुरो दादल्याच्या घरची टॉर्चर करते आसात, विशेष डवरी पासत टॉर्चर करते आसात. विशेष तांकां सोम्याच्या समर्पण दिवया. संवसारांतले हर एक कुटुंबां बचाव जावचे पासत मागया. संवसारांतले हर एक कुटुंबां, विशेष तरान आमी खंयच्या गांवांत आसा, ह्या गांवांत आसच्या हर एक कुटुंबा पासत ह्या घडये आमी मागया. तीं कुटुंबां जेजू खातीर आमी क्लेम करून मागया. सोम्याची आशिर्वादां ह्या कुटुंबाचेर देवोन येवन दी. सांगाता म्हणून हें उतर सोपटी घट्ट जाल्यान क्लेम करया. साम 2:8, म्हजे लागीं माग, हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून दिता, तुवें शेखान शेख तुजे अधीन करता. 2:8, म्हजे लागीं माग, हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून दिता, पृथ्वी शेखान शेख तुजे अधीन करता. साम 2:8, म्हजे लागीं माग, हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून दिता, पृथ्वी शेखान शेख तुजे अधीन करता. साम 2:8, म्हजे लागीं माग, हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून दिता, शेखान शेख तुजे अधीन करता. साम 2:8, म्हजे लागीं माग, हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून दिता, शेखान शेख तुजे अधीन करता. साम 2:8, म्हजे लागीं माग, हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून, शेखान शेख तुजे अधीन करता. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवान मरिया देवाची माय, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ह्या क्रेच्या कणान समर्पण दिवया आमच्या आख्या पयसबाग, आमच्या भोवभाग्यां पाप सेबाक, सगळ्या बिस्पाक, ह्या जागे भावन दरबणी, सगळ्या लायकांक, सगळ्या मिशनरी, सगळ्या ले प्रिचरांक, प्रिचरांक विशेष सोम्याच्या समर्पण दिवन मागया. सोम्याची आशिर्वादां, कृपा, काकुळ तांचे देवान येवचे पासत पवित्रपणाचे जिणे जियोंक, जे कितें बेस तांणी घेतला त्या बेसा प्रमाणे बेसाक फावो ते जिणे जियोंक स्वामी तांकां कृपा, भोळ, भलायकी फावो करून दी. आमच्या भोवभोग्यां पास सेबाक तो देव पवित्र आत्म सोलोन व्हरून दी. तांणी ह्या परजेक सोलोन व्हरूंक जाय आसली जाणवाय, जाय आसली पवित्र आत्म्याची देणी तो देव तांकां फावो करून दी. मागीर विशेष तरान आमच्या पवित्र सभे आसल्या हर एक घुस्पट गोंदळाय, कन्फ्युजन, पयसांचे पासत मागया मागया हर एका म्हणयाऱ्या पासून आमच्या फिरगज ह्या संघा पासून विशेष तरान मागया जावं पुरो आमचे फिरगज ह्या पिडेस्त आसात तांकां सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया समर्पण दिवया. विशेष तरान ब्रदर प्रकाशाची सगळे मुखले मांडावळ सगळो रिट्रीट विशेष सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. जावं पुरो तुमची कोणी युकेंत ह्या दिसांनी थंयसर युकेंत आसा जाल्यार तांकां एक खबर सांगा परवां 2 तारखेर तावन थंयसर डिवायन युकेन थंयसर रिट्रीट आसा. विशेष तरान ताका रजिस्टर करूंक आनी एक बरी रिट्रीट करूंक विशेष तरान कोण समस्येर आसात तांकां विशेष तरान सांगा वसा एक रिट्रीट एक 3 दीस बसा म्हाका सोम्याच्या हाजरपणान सोमी तुमचे लागीं उलयतलो. विशेष तरान सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया आमची सगळी जमत ह्या जमतीची सगळी मांडावळ सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. मागीर तशेंच कितले जाणांनी आमच्या लागीं मागूंक सांगला त्या हर एकल्या समर्पण दिवया. ह्या नासल्यार हर एकल्या सोम्याच्या समर्पण दिवन आमचे सगळ्यो गरजो समर्पण दिवन सांगात म्हणून येवं तर 100 क्लेम करया. जेरेमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली, तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. जेरेमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. जेरेमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली, तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. जेरेमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. जेरेमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली, तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. जेरेमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली, तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुन तुजे सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंते मरिया देवाच्या माया आनी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. Hallelujah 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 hallelujah. Mic unmute करून घट्ट धरा स्तुती करूया. Hallelujah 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 hallelujah. सुम्या जेजू ह्या हर एक तुज्या भुरग्याक समर्पित सुम्या आयज ह्या मागण्या जॉयन जाल्या ह्या मुखार युट्यूबाचेर मागणा आयकतल्या हर एकल्या समर्पित सुम्या. Lily Furtado, Greta D'Souza, Melcy Rodrigues, Pratishta, Arun Vaz, Crystal, Daryl, Kishore, Vida, Calvin, Catlin, Reena Vaz, Letitia, Mary D'Souza, Pradeep D'Souza, Victor, Vita, Savita, Anil, Gloria ह्या हर एका तुज्या भुरग्यांचेर आयचे दिसा तुज्या आशिर्वादान आशीर्वाद हांणी भर. आयचे दिसा विशेष नाही कितले जाण तुला मागूंक सांग, कितले जाण आमच्या मागण्याची गरज आसा, कितले जाण पयणार वेते आसात, कितले जाणांची सर्जरी आसा, कितले जाणांची इंटरव्यू आसा, त्या हर एकल्याचो समर्पिता तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण जेजू तुज्या पवित्र वळवून नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुज्या सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंते मरिया देवाच्या माया आनी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जसो आदी तसो आतां सदां सर्वथा. आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे. आमेन. पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. विशेष तरान प्रेज the Lord. आता 20 मिनटां उपरांत इंडियाची 10:30 वरां, कुवेटची 8 वरां ब्रदर फ्रांसीस लोबोचो टॉक आसा कन्फेशना वयर. आयका आनी हेरांक तुमी धाडा. ती लिंक आमी ग्रुपान शेअर करतले. ते तुमकां हर एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेन बरो. God bless you.